35. आमच्या सुमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक तुमचे सगळे आसूं भगिनीनो आमच्या पवित्र स्नाना दिसांतल्यान आमकां सगळ्यांक देवान दोन पुरगुटणारा केल्या आनी दोन पुरगुटेचो भाव जर आमी करतले आमी जेजूक भेटूंक जाय आमी ताका अणभवूंक जाय जितले पावट आमी दुसऱ्यांक जेजूचें उतर दिता जेजूची बरी खबर सांगता तो आमचो भाव भावार्थाचो भाव दोन पुरगुटणेचो भाव आनी हातूंतल्यान दुबावीन आमी जेजूचें बळ ताची पवित्रताय दुसऱ्यांक उक्ती केल्या हें जें काम आमी जेजू बसत केलां तें ओळखून आमी देवाक ह्या दिसांतल्यान दिन वाचल्या आनी जायते पावट घडये आमी जेजूक भेटूंक आनी ताच्या खोल अणभवान वाडूंक आमी फावो तितलो वेळ केलो ना आमी जेजूक खरीपणी ताच्या काळजा मेरेन आमी भेटले ना असली आमची चुकी उडकून देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसोडे मागले हांव पातकी सर्व वेदार देवा आनी तुमकां बाबा भगिनीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनात चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदर बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या बसत वागून सदांच सांकवार मारे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भगिनीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पवित्रार देव आमची काकूट कर आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावून सोमया काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सोमया काकूट कर देवाक महिमा आनी वाखाणे दिवंक आमी बरोबर म्हणुया महिमा देवाकूच सर्गी आनी शांती ताचे इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्व पवित्रार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाचता तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा सोमया जेजू क्रिस्ता बाबाचे स्पुता सोमया देवा देवाचे शेळये तो संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कर तूं बाबाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बाबाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र एकलोच ईश्वर एकलोच परमेश्वर आमेन प्रार्थना देवा आमच्या सर्गीच्या बापा तुझी कृपा मनशाचेर सुभावपणी ओतून तुझ्या भावार्थ्यांचो जमत वाडयताय पवित्र स्नानांत नवो जल्म दिवून तुजी भुरगीं जावन तुवें आमकां विचून काडले तर आमचेर तुजी दयाळ दिसता त्यो मोर जिवितांत सासनाक आमकां सुकेस कर आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान आमेन धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचन
पेद्रूचे आनी जुवांवचे काळजीदारपण पळोवन सोबेचे वांगडी अजापले, कित्याक ते तांकां अनक्षर आनी नेणार म्हूण धरताले. पूण ते जेजूचे बागिली म्हूण जाणो आसले. पूण बरो केल्ल्या आनी तांचे मदें उबो आसलोल्या मनशाक पळोवन तांच्यान कांयच आड सांगूंक जायनासलें. तांणी तांकां धरून सोबेंतले भायर रावंक हुकूम घालो आनी मागीर ते आपणा मदें अशी भासाभास करूंक लागले. ह्या मनशाक आमी कितें करुया? तांचे वरवीं एक मोठें विस्मीत घडलां. तें जेरुसलेम रावतल्या सगल्यांक कळीत जालां आनी आमच्यान तें ना म्हणून नजो. पूण ही खबर लोकां मदें आनीक शिपडना जावच्याक ह्या नांवान कोणाकूच आनीक उलोयना जावंक आमी तांकां शिटकावया. तांकां भितर आपोवन जेजूच्या नांवान आनीक उलोयना जावंक आनी शिकवण दिना जावंक तांणी तांकां फरमायलें. पूण पेद्रून आनी जुवावान परतीपाळून म्हणलें, देवाक आयकल्या परस तुमकां आयकल्यार देवाचे दोळ्या मुखार सारकें जाल्यार तुमीच सांगात. आमी कितें देखलां आनी आयकलां तें परगट करिनासतना आमच्यान रावूंक जायना. तांणी तांकां आनीक एक फावट शिटकायलें आनी सोडलें. खंयचेच वाटेन तांकां कास्त लावंक मेळनासली, कित्याक सगलो लोक घडला ताचे खातीर देवाक वाखाणटालो. देवाचें उतर हें आमचो जबाब जातलो, तुवें म्हजें आयकलें देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया, तुवें म्हजें आयकलें देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा. सर्वेस्पराक दिनवासाक तो कितलो बरो, ताचो माये मोग मिकमेर नासलोलो. सर्वेस्पर म्हजें व्हड, ताणेंच म्हाका सोडयलां, देखून ताचें किर्तन हांव गायतां. भक्ताच्या तोंगुनी संतोसाचे आनी जैताचे उल्हास सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केली वर्ती कर्तृत्वा. जबाब, तुवें म्हजें आयकलें देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जैत व्हेलें, सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केली वर्ती कर्तृत्वा. हांव मरचो ना, हांव जिवोच आसतलो आनी सर्वेस्पराची कर्तृत्वा वर्णितलो. सर्वेस्परान म्हाका कास्त लायली, बरीच कास्त लायली, पूण मरणाच्या झपक्यान ताणें म्हाका सोडूंक ना. जबाब, तुवें म्हजें आयकलें देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा. पवित्र मंदिराची दारां म्हाका उगडात, भितर सरून हांव सर्वेस्पराक आर्गां दितलो. हें दार खरेंच सर्वेस्पराचें दार. भक्तिवंतांक मात तातूंतल्यान भितर सरूंक मेळटा. तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें तारण केलें देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा. जबाब, तुवें म्हजें आयकलें देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा. उद्गार. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. सर्वेस्परान घडिल्लो दीस हो संतोशी आनी आनंद भरीत जावया. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं, तुमचे सगळे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोव्या. सातोड्याच्या पयल्या दिसा सकाळी पुनर्जीवन जावन जेजू पयलो मारी मागत्याक दिश्टी पडलो. तिचे वेले 7 देवचार ताणें काडलेले. तिणें वचून ताचे बरोबर आसताले आनी आतां दूख करून रडटाले ताका कळीत केलें.
पूण तो जिवो आसा आनी तिका दिश्टी पडला म्हूण ताणें आयकूनय सोप मानलें ना. हाचे उपरांत ताचे भितरले दोग जाण एका गांवांत चलून वेताले. दुसरें एक रूप घेवन तो तांकां दिश्टी पडलो. ताणें येवन हेरांक सांगलें, पूण तांणी सोप मानलें ना. शेकीन 11 जाण जेवता आसतना ताका तो दिश्टी पडलो आनी आपूण पुनर्जिवन जाला म्हूण दोळयांनी तेंकला. तांचे पर्यंत तांणी सोप मानून घेतलें ना देखून तांचो विस्वास आनी काळजाची दारुणाय ताणें तांच्या तोंडार मारली. आनी ताणें ताका सांगलें, आख्ख्या संवसाराक वचात आनी सगळ्या रुचनांक शुभ वर्तमान परगट करात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्ता. आयचे शुभ वर्तमान आमकां कितल्योच वस्तू शिकयता. पयलें म्हळ्यार जे कितें जेजू सोबेक घडलां तें म्हळ्यार जेजू पुनर्जिवन जाला हें सोब तितलें सोबें न्हय. आमी 2 दीस आदीं म्हणटले आमकां जेजू पुनर्जिवन जालें सोब मानूंक सोंपें जालें, कित्याक आमी जल्मातूच सावन जेजू पुनर्जिवन जाला ही आमी सोब मानून आनी आयकून आयल्या. पूण जेजू पुनर्जिवन जालो तेन्ना तो पयलोच पुनर्जिवन जाल्लो आनी कोणूच पुनर्जिवन जावंक नासली. देखून ताचें पुनर्जिवनपणूच एक भिरांत कशी हाडटा आनी आयकूंकूच आगोड जाला. मारी मागदलेन तुवें फोंडाशी पावली तेन्ना तिणें फोंड रितो पडयलो, तिणें बुडगो पडयलो. तरी पूण जेजू जिवंत जाला हें तिणें सोप मानलें ना. जेजू तिका भेटता आनी ती सोप मानता. आनी तिचो जबाब म्हळ्यार तीच धांवून धांवून जेजूच्या शिसाचेर येता आनी जेजूच्या पुनर्जिवनपणाची खबर सांगता. एमोसाचे वाटेर आसले तेवूय भिवून वेताले आनी तांकां वाटेर वाटसूक मेळटा आनी ते ताचे लागीं जें कितें घडलां ताची गजाल करता. आनी उंड्याचे बुडणेन तो वाटसूक जेजू म्हूण ते वळखतात आनी तेवूय परतून येतात आनी तेवूय ह्या शिसान जेजू पुनर्जिवन जाला म्हूण सांगतात. पूण कोणूच तांचेर सोप मानिना. आनी आज शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां हे जे जेजू बरोबर आसले, जेजू तांकां ह्या पुनर्जिवनपणाची खबर सांगतालो, तांकां आपुणूच मेळटा आनी ते जेजू पळयतात. आनी जेजू म्हणटा, कितले अविस्वासाचे आनी दारूण मनीस तुमी. आनी ते ताका जेजू पळयतच जेजू म्हणटा, आख्ख्या संवसाराक वचात आनी म्हजें शुभ वर्तमान परगट करात. तांकां तो मिस्योनार करता, धर्म परगटणार करता. आनी हातूंत 2 वस्तू आमकां मेळटात. पयलें म्हळ्यार धर्म परगटणार जावून आमी पयलीं जेजूक मेळूंक जाय. वी नीड टू एनकावंटर जीसस. आनी दुसरें म्हळ्यार ताच्या पुनर्जिवनपणाच्या बळाचेर आमी पातयूंक जाय, आमी सोप मानूंक जाय. टू बिलीव इन द पावर ऑफ द रेजरेक्शन ऑफ जीसस. आनी ह्यो 2 वस्तू आमचे सगळें घडटात तेन्ना आमी जेजूची आनी जेजू पासून आमी जियेता. पयले वाचपांत पेद्रो आनी जुआंव जेजूची बरी खबर परगटतात. वडील तांकां हाडबोड कशी, पूण ते म्हणटा जें कितें आमी अणभवलां तें आमी सांगून आसतना कशें रावूं येता. देवाची बरी खबर मनशांक भिवून आमी कशी आडावन दवरूं येता. आनी हेर लोकूय जाणी जे दिसान कितें घडटालें तें पळयल्लें तीवूय परगट करता. म्हणटच भावार्थाची परगटणी करूंक 2 वस्तू जाय. पयलें म्हळ्यार देवाची कृपा जाचे वरवीं भावार्थाचेर देणी आमकां मेळटा. आनी दुसरें म्हळ्यार आमचीच उर्बा जाचे वरवीं आमी हे देणे दुसऱ्यांक सांगता, दुसऱ्यांक कुळीत करता आनी आमचे जिवितांतले मेळ्ळे धाकटे धाकटे स्वयंपाचे वांटे जेजूच्या पुनर्जिवनपणाच्या भरवशान जिवे जातात आनी तेवूय सोप मानूंक लागतात. आज हे शुभ वर्तमान आमकां हेंच करूंक आपयता. आमी दुबावाची जावंक न्हय, पूण विस्वासाची आनी भावार्थाची जावं. आनी ह्या भावार्थाच्या अनुभवान आमी जेजूक भेटूं आनी जेजूक भेटले उपरांत आमी ताची बरी खबर दुसऱ्यांक सांगूं.
आयच्या दिसाच्या कुडींतांनी हे आमी करुया आनी आमी जेवया. दनतायरे वेळार गीत घेवया C25. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्पर आमच्या बापा, ही पाच पूर्वेच्या समोरुबा भोवती आमची काळज सदांच सुदस बरीक आसो. आमचे खातीर मेल्ले आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचे हे पास्काचे बलिदान तुका दिसान दीस भेटोवन आमचे उत्सुक्त सैमाक नवे जिविताचे बोड वाडत वचूं आनी हे भाशेन सासणाच्या संतोशाक आमी पावो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां वागुया. आमी ती सर्वेस्पराताय मागता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पव्यदार आनी सासणाच्या देवा, आमी तुका सर्व काडून वाखाणूंक फावो. हो कायदो लेखीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम दिसा तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडट्या दबाज्यान करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बली. तोच तो दुलोब निरपराधी मेंढरो संवसाराचे पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावून नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हास सगळो संवसार आनी सर्गीच्या सर्व दलबार निरंतरी परगडटात तुजे मुखार. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंचरगीं तुका सय सय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सय, उंचरगीं तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सव. तुज्या पवित्र आत्मेन दाडून एक देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी अर्दो. आपलेच कुशीन कुश्ट मरण सोसून वेच्या आदी ताणें उलो घेतलो. गदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खेयात. ही म्हजी कूड तुमचे बसो समोर तुजी. तेच परी जेवण जातोच ताणें कावच घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे, तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियात. ही म्हज्या रक्ताची खास, नव्या आनी सासणीक कराराचे हें रगत. पातकांचे मोगसणी मेळच्याक तुमची बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें बारतले. हे म्हज्या उगडासा करा.
आमी तिसरो उद्गार म्हणून भावार्थाचो गूट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडून सुमया संवसाराच्या सुरवंडाराक आमची सुरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उडो आनी सुरवणची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतले आमकां समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करूंक म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गौरी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दरमेल्यान ती आमच्या भावा भयणांची काकूट पळय. तांकां आनी जे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तान तुजें पोटजोडी तुमकां वाडपणीन फावो कर. आम्हा समेस्तांची देळ कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती तिच्या पोटी भाग्यन जोसे भाग्यन धर्मदूता आनी सूर काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोवंक. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ह्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, ह्याच जेजू थाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणा, सर्व पदवेदार बापा, सर्वबंधून आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. जेजू आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलें प्रार्थना दीक घेवन आमी बरोबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो केरा आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळमेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतल्यान आमकां निवार. दया करून जिवितान संस्कार आमकां सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बरभाशान उतरयता. तर आमकां जे उदार काकुती सर्व पातकां तुमी सुदोय आनी सर्व आकांतांनी वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदूतांक कडेन तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवय आसूं. प्रिती मोगान एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती. सुमया जेजू क्रिस्ता तुजे कुडानी रगत अभिषेक घेता ती आमची जोडटी आनी कास जाली नासा पूण तुजेच काकुतीन आमच्या आत्म्यान तशेंच कुडी भलायकी आनी उपकार. ही देवाची शेड हो तो जेजू जो आमकां पेकता आनी आपल्याच अणभवान आमकां भरता. हे तरेन आमी ताची बरेपणां दुसऱ्यांक सांगता. तो आमच्या काळजांत येता. ताका शेड तयार जाल्या ही आमी सुभाग. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, हो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमणीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता.
तुजे सोशिल्लो कोडसोरून म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. जेजू, तुवें आमच्या काळजांत येवन तुजें बिराड केलां. तूं आमचोच सदारी आनी आमकां तुवें तुजें केलें. आमचे उसूक सुयबांत तुवें बिराड केलां तेन्ना आमकां तुज्या कोल कुणबोवान गो. हे तरेन तूं पुलोर जेवन जाल्लो जेजू, तुका आमी भेटूं आनी आमच्या दिसा दीस पोट्या जिविताच्या कोरण्यांनी आमी तुजे पासून जीव आनी हे तरेन तुजी बरी खबर आमच्या उतरांनी चाली बरप्यांनी परगटूंक आमकां तूं शिकय. प्रार्थुया. भो मोगाड बापा, तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिसता. हे पास पुर्वेच्या समोरबान तुज्या सासणीक मोगाच्या गुठां वरवीं तुवें आमकां भलेपणान नवें जिवन कोल्लें. तर आमकां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रोगतांत दिसान दीस बसून अविनाशी पुनर्जीवनपणांत आत्म्या कुडी सयत जेजू बरोबर वैभवन कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सगळें आसूं. सर्व पवित्र देव बाप आनी पवित्र आत्मा तुमचे आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून या. क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. जय जय सर्वेस्परा. देवाचे उपकार. जय जय सर्वेस्परा. कोरोना व्हायरस पिडे खातीर मागणे. सर्वेस्परा देवा आनी कापूचारा बापा, तुजे आख्खे रोजमेचो तूं मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेक लागून कश्टोतल्या पासून तुका आमी प्रार्थना करता. तें तूं कोणबडें आयकून घे. ह्यावचीच सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा तुज्या हाताखाल हाड आनी तुजे पूत वेंती काडून उडय. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीन स्पेकून आनी तांच्या गोरच्यांक फावो तें बळ दिवून हे परिस्थितीन तांणी बरे थाराव घेवन तांकां तुज्या पवित्र आत्मेच्या उसवडान दवर. वैसान नर्सिंग आनी हेर जी ह्या पिडेबंदांची सेवा करतात तांकां तूं हे पिडेंतली राख आनी सांबाळ. आमच्या सरकारी वडिलांक आनी भोग करून भलायकी अधिकाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारून तुजे जाणवायेन उसवडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. शेवटाक आमी गीत घेवया F12.